Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. किंवा ॲप बेज किंवा येणारे कॅब एग्रिगेटर हे आमकां नाका. तो म्हणटा तो पयलीं आदल्योच गजाली सांगता रे, पयलीं ते तेंच्यांनी हाडल्यो हेंच्यांनी हाडल्यो, पूण सरकार खंयचो आसा तो तोच आसलो मरे, घर एकूच आसलें न्हू, त्याच घरान येता न्हू. आमी तेका दर्शयल्या. तो म्हणटा कितें, पयलीं कॉल ऑफ कर. कॉल ऑफ कशेंच आमी करपाचें ना. तेका आमी टायम दिला. तो म्हणटा 1 म्हयनो जातलो, 2 म्हयने जातलो. बाबू आजगांवकारान म्हटलें तेय ती कांय करना. बाबू आजगांवकारान ऑलरेडी म्हटलें तुजेर कावंटर दिला आनी तूं कावंटर बंद करूंक सोदताय. कावंटर बंद करूंक सोदताय म्हटलें तूं फक्त म्हटलें कितें आहा, गायक बसचें मलम लावन सोदताय. आमकां गांवच पेकलेलो, आमकां हेंच नाका ती कितें रे हें येता पळय माव ती सुद्दां नाका. हँड ओवर करपाचो हा 1-2 दीस लागतलो म्हणटा तरी. तूं 2 दीस घे ना 2 म्हयने घे. 2 म्हयने सुद्दां गेलो जाल्यार आमी जे टॅक्सीवाले म्हणून जे एकठांय जाल्या आख्खे केरी टू काणकोणा, आमी जो पर्यंत हें टोटली स्क्रॅप जायना कायदेशीर तो पर्यंत आमी ऑफ the road आसतले. That's it. केन्ना कोणा कॉन्फिडन्सान ना घेता सडनली ऑलमोस्ट ओरोन थिंगा तो कावंटर बसून आज सावन गोवा मायल्स आसा म्हूण अशें तेजी स्थापना जाल्ली म्हाका याद आसा. गोवा मायल्साचेर हांव बिलकूल एगेन्स्ट न्हू. Goa Miles is a aggregator, he is doing a business aggregator, he is doing business. तेणें आपले वेवस्थीतपणे चलयल्यार तो उरतलो, कित्याक पूण मिटर एप्लिकेबल आमी तांकांय लागू करतले. आमी कॅबिनेटान नेक्स्ट कॅबिनेटान हो विशय येता. ऑलरेडी नोट क्लियर जाल्लो आसा. कावंटर जे ट्युरिजमा कडेन आसले ट्युरिजम आमकां ट्रान्सफर करता. हे दोनी एक कावंटर तरी युनायटेड टॅक्सीमॅन असोसिएशन तांकां वयतलो, दुसरो चड करून कदंबा ट्रान्सपोर्ट कॉर्पोरेशना वयतलो. इवन आतां इलेक्ट्रिकल बसीसूय आमचे कडेन येयला. People will be able to travel by the electrical buses at least from point to point, important points. तुमकां चड फास्ट तुमचे कामां जाल्लीं जाय, तुमी सरकाराचेर विश्वास दवरपाक पडटलो. आनी विश्वास तुमी दवरता जाल्यार you call off your agitation at least for 1 month. Within 1 month if it is not solve your problem then you can blame the government. पूण ते मुडान ना 1 म्हयनो ते म्हणटा pandemic time as it is, आमकां भाडें ना, लोकूय येयना आनी आमी बंद आसले कशें आसा. सो आमी आमचें एजिटेशन कंटिन्यू करतले. पूण हांवें तांकां आनी एक सांगलां, हांव 1 म्हयनो तरी टायम घेता जाल्यार कडेन 1 विकान वा 10 दिसान हांव तुमकां परत आपोवपाक शकता. कित्याक जितले आमी मेळटा आमचे जे जे ल्हान पॉयंट आहा ते सॉर्ट आवट जातले. फुडलें पावल कितें, तांकां फ्री डिजीटल मिटर दिल्लो आसा. बसयता तेन्ना 50% तांकां दितले आनी मागीर 1 वर्सान सारको तेणी वेवस्थीत मिटर दवरल्यार रिचार्ज करता तेन्ना रिमेनींग 50% तांकां मेळटलें. म्हणजे फूल तांकां in the first instant meter installation is going to be free. We are ready within a week's time. From 1st of May we'll start installation. We have decided to install from 1st of May. Already at present trials are going on some taxis. May सावन compulsory करतले आनी तांकां बसोवचेंच पडटलें. तेजे फुडें आनी एक तेंचे कडेन बैठक घेतलो तेका लागून.